मांगोर हिलांतल्यान कोवीड दुयेंत आतां खारीवाड्यार पावलां. वास्को लॉकडावन करचें म्हूण वास्कोकारांनी मुखेलमंत्र्या कडेन मागणी केल्ली, मात तांणी ती आयकली ना. ताचो परिणाम आतां वास्कोत दिसपाक लागला. बागलकोटचो एक भुरगो सद्या तो वास्को खारीवाड्यार रावतालो. ताच्या फाटल्यान आतां एका नर्सीक कोवीड दुयेंत जाल्ल्याचें मेळिल्ल्यान खारीवाड्यावेल्या लोकांनी खारीवाड्याक जोडपी सगळे वांटो बंद केल्यात, अशी म्हायती लविना डिसोझान दिल्या. पॉझिटिव्ह केस मेवले म्हूण हांवें आख्खे बॅरिगेड घालून आख्खें हें सील केलां म्हाजो वॉर्ड. आनी आयज जेन्ना एक नर्स आनी एक सेकेंड केस आमकां गोमान येयली जाल्यार हांव म्हणटा, आयज हॉस्पिटलान सगलीं नर्सी, डॉक्टरांक हे भाशेन जायत जाल्यार आमचो आनी फुडार कितें? जाल्यार हेजेर हांव मागता आमच्या सीएमा कडेन, please CM sir, have mercy on वास्कोकार. आमकां आयज राख. आयज वास्कोन लॉकडावन कर म्हूण हांव कितले दीस जाले तुकडे मागता. वास्को काबार जावपाक दिनाका. वास्को आयज हॉट केक जालोली. आख्या आख्या गोंयांत, आख्या संवसाराक वास्को सारकें गोंयची लिस्टार पावलोलें आहा. तुकडे मागता, एक 8 दीस पूण लॉकडावन कर. कित्याक 8 दीस तर बंद जायत जाल्यार लोकांक कवतले कोण कोण बरो ना, कोणाक हें दुयेंस मेवलां वो मेवना. जायते जावन भियोन लिपोन घरा कडेन I. गोंया भायल्यान येवन गोंयांत रावपी मनशांक कोवीड दुयेंत जाल्ल्याचो संदेश येतकच तांणी कोणाकूच कळयनासतना आपले फामिलीक घेवन पुज्यो काडले खंय. तांणी कोणाकूच कळयनासतना आपलें बिराड घेवन आपल्या घरा बागलकोट पळ्ळो खंय. नगरसेवकान निमणो ताका इस्पितळांत दवरपाक प्रयत्न केले. आतां तरी गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान वास्कोकारांचेर उपकार करचे आनी कांय दिसां खातीर वास्को लॉकडावन करचें, अशी मागणी नगरसेवक डिसुजान केल्या. वाड्यार बोब पडलो, कित्याक एक भुरगो पॉझिटीव म्हूण ताका फोनार मॅसेज येयली. हेणें आपली सगळें पॅकींग करून आपली आख्खी फॅमिलीक घेवन, टेम्पो घेवन हो बागलकोट वचपाक भायर सरलो. आनी हे सायडींतल्यान एम्बुलन्स सगल्याक सोदता, हो भुरगो खूंय आहा तो. आमी सोद केले उपरांत मागीर हांव पुलीस स्टेशनार धांवलें. ताका चॅक पोस्टार खूंय पावलो तो सगळें इन्क्वायरी केली. कितें पुलीस स्टेशनारूय म्हाका पुलिसांनी जायते हेल्प केलो राती. आनी तेणें ऑलरेडी बाउंड्री क्रॉस केलोली, तो बेलगांव पावलोलो. Almost he has reach Bagalkot. पूण बरो टायम बागलकोट सगळे लोकांनी म्हाका हेल्प केलो आनी ताका थिंगा हॉस्पिटलान एडमीट केलो राती. आयज हे भाशेन धांवप म्हणल्यार एक सारकें फोकाण जालां. हो तरणाटो भुरगो आयज तेणें आमकां सांगूंक जाय आसलोलें, म्हाका पूण सांगपा जाय आसलोलें, मॅडम, आपूण पॉझिटीव येयला. आमी कितें पूण एरेंजमेंट करता आनी गोवा गोवोरमेंटा कडून कितल्योच फेसिलिटी आहा. आयज आयज पासून जायते पेशंट घरा कडेन बरे जावन येयलोले. म्हाका जाय, दुसऱ्यांक तर हे भाशेन जायत जाल्यार प्लीज तुमी फुडें सराय आनी सांगाय आपूण पॉझिटीव म्हूण. तुमकां हांव वता, चिकले हांव घेवन वयता तुमकां म्हाजे वाड्यार. हांव मागता सगळे कडेन, भायर सरनाका प्लीज. आनी हो भुरगो जो कोणा कडेन ह्या दिसांनी हेवला ओ कोणा बारा मिक्सअप जाला, प्लीज हे फॅमिली सगळी, तुमकां दिसता हो भुरगो तुमचे बारा भोंवला जाल्यार प्लीज हॉस्पिटल वचोन तुमी चॅक जाय. तुमचो कुयदाद तुमी कराय, तुमची फॅमिली तुमी राखाय, हें हांव मागता. कित्याक आयची भुरगीं म्हणल्यार आमची गिरेस्तकाय, आमची तरणाटे म्हणल्यार आमचो फुडार आनी आमची आवय बापाय आमकां जाय. आमची आवय बापाय म्हणल्यार आमचें एक व्हडलें ब्लेसींग. हांव मागता आमच्या आख्ख्या फूल खारेवाड्या लोकां कडेन, मांगोर जावपाक दिनाका. आयज एक घडला, फाल्यां जायती घडोवंक शकता.